पहिले तुम्ही हो व्हाळ पहिले तुम्ही कसो व्हांवता तो पळयात. पावस ना जाता तुम्ही पळोवपाक गेल्यार रातभर पावस पडला म्हणपाक शकता. आतां खंय पावसूच ना. पण तरी आसतना दिवचलेन जे उदक भरलें आनी हो जो दुश्काळ जो येयला, लोकांची कोणाची शिमिटाची शॉपां आसली थंय शिमीट भिजोवन बुडून गेले, जावं लोकांची शॉपांनी उदक घुसलें, लोकांक शिफ्ट जावचें पडलें उदकाक लागून, लोक सेफ ना. तर हांगासर पळोवपाक गेल्यार तुमी पळयात की पंप हेंच्यांनी खंय तरी चालू मारला वयर पीट आहा थंयसर आनी हें उदक डायवर्ट केलां आनी हें सगळें उदक तुमी पळोवपाक शकता. हे तेंच्यांनी उदक डायरेक्ट वाळवंटान सोडलां रेड अलर्ट आसतना. हे आतां सेकंड काय थर्ड टायम जाल्लेलें हांव. हे लास्ट टायम हांवें व्हिडियो घातलेलो. पळयात कशें कितें चल्लां तें. आनी हे जें उदक तेंच्यांनी सोडलां लोकांच्या लायफा कडेन खेळ चालू आसा. प्रूव करून दाखयता तुमकां की हेच उदक फुडें वचोन लांबगोच्या तळ्यान वयता. लांबगोच्या तळ्यान वचोन हेच डायरेक्ट बिचोले सर्कल आसा थंयसर उदक वचोन भरता. म्हणटकूच हेजेर कोण नियंत्रण दवरतलो. जशें की आमी पळयलें की एसामलीन मायनींग जेन्ना चालू जाली म्हणून अभिनंदन करतना खंय तरी म्हाका दिसता हो उलयल्लो आमचो आमदार. तर हांव आमदाराक आमच्या सांगूंक सोदता की आमच्या गांवांत ना जाल्यार तो येता आनी गांवांत भोंवता तर तेणी कोणा कडेन विचारपूस करची कितें चल्लां काय म्हणून. आनी आमच्या गणपती बुडोवपाचें तळें जें एक्चुली गव्हर्मेंट लीग 25/1 हो जो सर्वे नंबर आहा थंय दुर्दशा कितें जाल्या ती तुमकां त्या दिसा दाखयलेली. आयज परत दाखयतलो. म्हणजे हे जें उदक येता तेजेर कोणूच कित्याक लागून उलयना. आनी आमदारान हो विशय घेवपाचो आसलो. कित्याक घेयना आमकां खबर ना की ताका खबर ना काय कितें काय ताका खबर आहा तो उगी रावता काय कितें हे प्रश्न आमकां आसा. आनी म्हाका दिसता की हे उदक मायनिंगेच्या पिठांतलेंच आसतलें 100% हे तांबडे आहा ते पळोवन की ते पंप करून जे भायर सोडले ते हांगा येता आनी ते 100% तेच उदक सकयल वयता. म्हणून यंत्रणांनी आपलें काम करूंक जाय. WRD जे डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी आपलें काम करपाक जाय. लोकप्रतिनिधी जेका आमी आमदार म्हणटात तेणी काम कर. आमदार लोकप्रतिनिधी म्हटल्यार आमी निवडून जे दिल्लेले आसा ते म्हटल्यार तितून आमदार आसतले कावन्सिलर आसतले तेंच्यांनी हो विशय खऱ्यांनी घेवपाची गरज आसा. आनी जर हो तेंच्या पर्यंत जर विशय पावोंक ना आनी तांकां खबर ना जाल्यार हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता मिडियाच्या माध्यमांतल्यान की ही व्हिडिओ आनी हे कितें चल्लां तें तुमी तेंच्या पर्यंत पावयात. तर म्हाका तरी दिसता की लोकप्रतिनिधी म्हणून ते खंय तरी कमी पडटा आनी तेंच्यांनी हें प्रूव करून दाखोवचें आमी लोकप्रतिनिधी लोकांनी दिल्लेले हे तुमच्या खातीर काम करता म्हणून. आनी ह्या विशयाक बेगींतल्या बेगीन तोडगो कितें तरी काडचो आनी आमकां बिचोलकारांकूय त्रास आहा तसोच लांबगोकारांक त्रास आसा तितूंतल्यान संरक्षण करपा खातीर तेंच्यांनी बेगिनांतल्या बेगीन कितें तरी स्टेप घेवपाची गरज आसा.